दिसांनी एका सोनवारा जेजू शेतांतल्यान वेतालो. ताची शीस भुकेल्ले देखून कोण शोक काडून खावंक लागले. फरिजोनी ते पळोवन ताका म्हणलें, सोनवारा दिसा करून वचत असलें काम हे पळय तुजे शीस कोत्तात. पूण ताणें ताका म्हणलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आशिल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें? कशे भाशेन देवाच्या घरान गेलो आनी यान्निका शिवाय ताका वताचे बरी आशिल्ल्यांक खावंक सोदते नासली. ते देवाक भेटयलेले उंडे ताणें केले ते तुमी वाचूंक ना. वो सोनवारा दीस यान्नीक देव मंदिरान सोनवार मोडटात तरी गुन्यांवकारी जायनात हेंय तुमी समोतीन वाचूंक ना. तर देव मंदिरां वोन ओढ हांगा कोणे केलो आसा म्हूण हांव तुमकां सांगता. म्हाका बोली न्हय, म्हाका दया जाय. ह्या उतराचो ओढ तुमी जाणो आसले जाल्यार केन्नाच निरपराधी मनशाक तुमी गुन्यांवकारी करचे नासल्यात. तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय दोनी. पण सोनवार मोडप म्हळ्यार कायदो मोडप. पूण कायद्यावून काकूत दया गरज हें अदीक गरजेचें. आनी हें जेजू फारिजिवांक धर्मशास्त्रांक आनी आमकां दोरे केल्याक सांगता. वय कायदे आसात खरें, पूण कायद्यावून मनीस ताची गरज ताची सेवा हें सगळें अदीक गरजेचें. म्हाका बोली नाका, दया जाय. म्हणटत बाबण्यानो दयाळ जावया, काकूतसार जावया आनी देव आमकां आमच्या कोन्याचें फळ दितलो.